आयची पत्रकार परिषद जी आसा ती मोदीच्या सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाता आणि थर्ड इयर टर्माची 1 वर्स पुराय जाता आणि म्हणून ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकां पर्यंत ह्या सरकाराचे जे अचिवमेंट्स आसात, सरकाराचे जे कॉन्ट्रिब्युशन आसा हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर म्हणून आयची पत्रकार परिशद आसा। सगळ्यांक खबर आसा की नरेंद्र मोदी फाटल्या 11 वर्सां भितर एक आमच्या सगळ्यांचो मायंडसेट जो आसा तो मायंडसेट बदललो। Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visitors at Satyavati Building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Callers at 9958 733 688 or 945765 8778. एक माइंडसेट असो आशिल्लो की हे आमचे शक्य ना, हे जावप शक्य ना, हे करप शक्य ना, हे जातले काय ना असे प्रश्न सामान्य मनशाच्या तकलेन येताले आणि गव्हर्नन्स म्हणटा तो पॅरलायज जालो आणि हो गव्हर्नन्स पॅरलायज जाल्लो गव्हर्नन्स जो आसा तातूंतल्यान हो माइंडसेट बदलून हे जावप शक्य आसा, हे करप शक्य आसा, हे जातले अशा पद्दतीचो एक माइंडसेट सगळ्या लोकांचो 140 कोटी जनतेचो जर कोणी केला आसत जाल्यार नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर यांनी फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लो आसा आणि एक सगळ्यात व्हडलें अचिवमेंट आसा आणि म्हणून वेगवेगळ्या स्तराचेर जो आमी सगळो डेव्हलपमेंट पळयतात, कामां पळयतात, पीपल सेंट्रीक गव्हर्नन्स पळयतात, ह्या सगळ्याचो जर कारण कितें आसत जाल्यार नरेंद्र मोदीच्या सरकाराचे फाटल्या 11 वर्सांचे हे सगळ्यात व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा। आयज जेन्ना आमी म्हणटात की 2047 विकसीत भारत जातलो, तो विकसीत भारत करपा खातीर जे प्रत्येकाचें कॉन्ट्रिब्युशन जाय ते प्रत्येक स्फियरान जाय, प्रत्येक क्षेत्रा भितर जाय आणि ते जे जाय तेजे खातीरचे एक मायंडसेट तयार करपाचें काम जे आसा नरेंद्र मोदीन केलें आनी तेका लागून आमी पळयतात की इन्फ्रास्ट्रक्चरा पासून सेक्युरिटी पर्यंत, फार्मर्सा पासून ते फिशरमॅना पर्यंत आणि त्याच बरोबर इन्फ्रास्ट्रक्चरा पासून ते इंटरनेटा पर्यंत या सगळ्या गजालींनी खरें म्हणजे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान जे आसा ते काम केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता आणि ही जी स्पीड आसा ही स्पीड फाटल्या आमी जे पळयतात ती स्पीड खूब जबरदस्त तरेन हे फुडें वता आसतना म्हणून एक लोकांचो विश्वास आसा की 2047 निश्चितपणान इंडिया एक विकसीत भारत म्हणून हो देश उबो रावतलो, हातून मात्तूय दुबाव ना। हें सगळें करता आसतना आमी जे पळयलें ते म्हणजे सगळ्यात व्हडलो भर जो आसा तो म्हणजे टॅक्नॉलॉजीचेर दिल्लो आसा आणि म्हणून हे सगळ्यांना जर लक्षात येतलें जाल्यार आतां आमी पीन कोड वापरतात पूण आतां डीजी पीन आयल्या। सो डीजी पिनाचो जो कन्सेप्ट आसा तो प्रत्यक्षान हाडपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केलें आणि म्हणून तुमचें एक्चुअल लोकेशन कितें आसा ते तुमी जर रजिस्टर करत जाल्यार तुमकां त्या पद्दतीची डिलिव्हरी सिस्टम तयार करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केलां। 5G आसतलें, इंटरनेट आसतलें, सॅटलायट आसतलें, हे सगळे जे वेगवेगळी माध्यमां आसात टॅक्नॉलॉजीची, ह्या टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमाचेर सरकारान तर काम केलांच। इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या संबंधान हांवें सांगपाची गरज ना, गोंयकार ताचो सगळो अनुभव घेतात। रस्ते आसतले, पूल आसतले, हातून फाटल्या गोंयांत अनप्रेसिडेंटेड अशा पद्दतीची मदत जर फाटल्या ह्या 11 वर्सां भितर जर कोणी केल्ली आसत जाल्यार नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ही केल्या। हेचो अनुभव जो आसा तो एक्सपिरियन्स जो आसा तो आमी सगळे गोंयकार जे आसात ते सगळो तेचो घेतात। शेतकऱ्यांच्या बाबतींत वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान हे सरकारान केल्लें काम जे आसा म्हणजे किसान सन्मान येवजण आसतली, गोंय शेतकऱ्यांक सादारणपणान तांकां वर्साक 6,000 रुपया दिवपाक जाय, हेचो बेनिफीट सादारण ह्या देशांतले 7 कोटीच्या वयर शेतकार जे आसा तेचो सगळ्यांचो अनुभव घेता। गोंया भितर सुद्दां अशे शेतकार आसात की जेंचे पर्यंत ही स्कीम जी आसा ही पावता, जेका डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर म्हणटात। वेगवेगळे स्किमी आसात ज्यो डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर जो आसा तो सामान्य मनशा कडेन पावपा खातीर जो सरकारान यत्न केलो। पयलीं तेजी जी आसा ती तेजी सुरवातीक लोकांक प्रश्न पडटालो की हें खरेंच घडूंक शकता काय कितें, पूण जेन्ना किसान सन्मान येवजण आसतली, बाकीच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो स्किमीच्या माध्यमांतल्यान सरकारान हो बेनिफीट जो आसा तो सामान्य मनशा पर्यंत पावपाचें काम ह्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक नदरेक येता। पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मन्स आणि जेन्ना राजकारण म्हणटात तेन्ना राजकारणा भितर परफॉर्मन्साचो एक टायम असो आशिल्लो की काँग्रेस पार्टी आसतना परफॉर्मन्स नांवाचो विशय नाशिल्लो। गजाल अशी आशिल्ली की प्रत्येकान आपल्या पद्दतीन राजकारण करचें
म्हणून ताका पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मन्स ह्या अशा पद्दतीन त्या सगळ्या राजकारणाक एक नवो हे दिवपाचें काम जर कोणी केल्लें आसा जाल्यार नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आणि म्हणून अकाउंटेबिलिटी जी आसा ती लोकां पर्यंत पावोवपाची, लोकां कडेन आमी अकाउंटेबल आसा, वी हॅव टू परफॉर्म, वी हॅव टू गवर्न, वी हॅव टू आन्सर द पीपल. हे जे आसा एका अर्थान हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाचें काम जे आसा हे फाटल्या 11 वर्सां भितर नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केलां हें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आनी एक गजाल जी आसा ती म्हणजे आमी सगळ्यांनी पळयलें की डेव्हलपमेंट जो आसा हो डेव्हलपमेंट कसो आसा, हो डेव्हलपमेंट फक्त रस्ते केले हे केले अशें ना. जाल्यार रस्ते करता आसतना सुद्दां तातूंत खरोच फुडलो 20 वर्सांचो, 25 वर्सांचो, 30 वर्सांचो, 50 वर्सांचो विचार करून हेचो एक हें केल्लें आसा. आनी म्हणून गोंया भितर सुद्दां जेन्ना आमी पळयतात की पूल जाले आनी कितें जालें सांगपा खातीर आसा, पूण प्रत्यक्षान गोंयचो सगळो फुडल्या हेचो विचार करून ही गोंयांत नेमकी गरज कितें आसा ह्याचो अभ्यास करूनच खरें म्हणजे हे सगळे डेव्हलपमेंटाच्यो स्किमी हे जाल्ले आसा. ह्या देशा भितर आमी जर पळयत जाल्यार नॉर्थ इस्टाक खूब जाण लोक वतात, आमचे गोंयकार सुद्दां वतात, अरुणाचल प्रदेश वता, मिझोराम वता, मणिपूर वता. पयलीं थंय वचप कठीण आशिल्लें. हेजें कारण आशिल्लें की इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, रस्ते ना, अशी परिस्थिती आशिल्ली. पूण फाटल्या 11 वर्सां भितर हे सगळें बदल्लां आनी थंय सहजपणान आमी गाडी जरी आसा जाल्यार ती गाडी घेवन सुद्दां आमी आयज थंय वचपाक शकता अशी परिस्थिती जाली. हेचें कारण म्हणजे हो जो डेव्हलपमेंट आसा हो डेव्हलपमेंट फक्त डेव्हलपमेंट न्ही, जाल्यार हो डेव्हलपमेंटांतल्यान ट्रान्सफॉर्मेशन आनी ट्रान्सफॉर्मेशनांतल्यान एका अर्थान ते करपा खातीरचे नवे नवे इनोव्हेशन जे आसा हें करपाचें काम सरकारान जें आसा हें फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आयज आमी पळयतात की सामान्य मनशाक आयज आयुश्मान भारत स्कीम आसा इतलो फायदो हो सगळ्या लोकांक जाता हें आमी पळयतात. गोंयांत तर स्वाभावीकपणान ही स्कीम आमच्या सरकारान पयलीं पासून चालूच केल्ली आसा वेगळ्या नांवान. पूण तरी सुद्दां देशभरा भितर ह्या माध्यमांतल्यान सुद्दां गोंयकार सगळ्या लोकांक आयुश्मान भारत स्किमीच्या माध्यमांतल्यान सरकार सगळे कडेन पावल्लो आसा. एक तेंप असो आशिल्लो की इंडिया हो इम्पोर्ट करपी देश म्हणून इंडियाची वळख आशिल्ली. पूण आयज एक्सपोर्टाच्या हातूंत सुद्दां मोबायल आसतलो तेजे पासून बाकीच्यो गजाली आसतल्यो ह्यो एक्सपोर्ट करपाचें काम आयज देशाची आमची ताकद इतली वाडल्या की आमी सगळे जाण हे एक्सपोर्ट करतात. आनी म्हाका दिसता की ही एका अर्थान डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें आसा जाल्यार डेव्हलपमेंट म्हणजे सामान्य मनशाचो इन्वॉल्वमेंट करून आसा तातूंतल्यान जॉब ग्रोथ तातूंत जॉब्स तयार जातले, तातूंत ग्रोथ जातलो. तेजे खातीर ह्यो सगळे एक्सपोर्ट देशाक फक्त इम्पोर्ट करपी देश न्ही जाल्यार एक्सपोर्ट करपी देश म्हणून सुद्दां वळख जी आसा ही नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर दिल्ली हें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आनी म्हणून आमी पळयतात की कॅनडाक जेन्ना आयज समीट जावपाचो आसा त्या समिटा भितर आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी थंय येवपाक जाय हो आग्रह थंयच्या लिडरशिपीचो आसा. हेचें कारण कितें आसा जाल्यार आमची फास्टेस्ट ग्रोईंग इकॉनॉमी म्हणून आमी आयज सगळ्या जगा मुखार आयिल्ले आसात. आनी कांय वर्सां भितर आमी सगळे जाण जगांतली चवथी इकॉनॉमी जावपाची आसा. सो फर्स्ट फोर्थ इकॉनॉमी पयल्या रँका भितर पयली चवथी इकॉनॉमी जी आसा ती गोंयची आमच्या देशाची जावपाची आसा. आनी म्हणून आमच्या देशा कडेन आमच्या लिडरशिपी कडेन पळोवपाचो जगाचो जी नदर आसा आनी दृश्टीकोन जो आसा एक व्हडलो फरक हो सगळ्यांक आमकां लक्षांत येता. हेचें कारण जें आसा तें फाटल्या 11 वर्सांत जाल्लें काम हो जें सगळें काम आसा हेचो एक परिणाम म्हणून हे सगळे गजाली आमकां जे आसा ते लक्षांत येता. एक आमी पळयलें की जशें हांवें म्हटलें की वेगवेगळे हे आसात पूण त्याच बरोबर एक सेक्युअर्ड देश फाटल्या 11 वर्सां भितर ह्या देशान नरेंद्र मोदीच्या सरकारान सगळ्यांक आमकां दिल्लो आसा. आयज आमचो गोंयकार मनीस किंवा आमच्या देशांतलो खंयचोय मनीस भायर जर वतलो जाल्यार सुद्दां तेजे कडेन पळोवपाची नदर बदल्ल्या, तेका रिस्पेक्टान पळयलें वता. आयज आमी पळयलें की ऑपरेशन सिंदूर जालें, हेच्या पयलींच्या बाकीच्यो गजाली आसात पूण ऑपरेशन पयर सिंदूर जालें. सगळ्या जनतेक दिसतालें पहलगामाक जाल्लो इन्सिडंट जो आसा त्याच्या संबंधान सरकार कारवाय निश्चितपणान करतलो. ही पयलींच्या लिडरशिपी कडल्यान अपेक्षा नाशिल्ली पूण ह्या लिडरशिपी कडल्यान अपेक्षा आशिल्ली. हेचें कारण म्हणजे की नरेंद्र मोदीच्या सरकाराचेर लोकांचो आशिल्लो विश्वास. आनी म्हणून जे कॅम्प्स आसा टेररिस्ट कॅम्प आसा ते टार्गेट तर केलेच पूण ते टार्गेट केल्या बरोबर सुद्दां तेचो आयज देशान सांगलां डिक्लेअर केलां की हें नवें नॉर्मल आसा, दिस इज अ न्यू नॉर्मल. आनी न्यू नॉर्मल ह्या नदरेंतल्यान की आमच्या देशा कडेन जर कोणी वांकड्या नदरेंतल्यान जर पळयतलो जाल्यार तेजे कडेन सुद्दां त्याच भाशेन ताका जाप दिवपाची ताकद आयज भारता कडेन आसा हें आमच्या सरकारान दाखोवन दिल्लें आसा. आनी म्हणून एक आमी जर पळयत
कारण आमचे डिफेन्स सिस्टीम जी आसा पयलीं आमी कितें आशिल्लें की आमी मोठ्या प्रमाणाचेर इम्पोर्टूय करताले, पूण आयज एक्सपोर्ट सुद्दां आमी जे प्रोडक्शन हांगा करता हें प्रोडक्शन सुद्दां भायल्या देशांनी सुद्दां पावोवपाचें काम जें आसा हें आमच्या सरकारान केलां, कारण एक्सपोर्टूय त्याच संबंदान त्याच पद्दतीन वाडिल्लो आसा. हे नवें न्यू नॉर्मलाचो जेन्ना आमी विचार करतात, ऑपरेशन सिंदुराच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना विचार करतात तेन्ना एक गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय की आयज आमची हें कशें जालां की जेन्ना हांगासर जेन्ना ऑपरेशन सिंदूर जालें तेन्ना टार्गेट करपा खातीर वापरलेली जी सगळी इन्स्ट्रुमेंट्स आशिल्ले ते भारतान तयार केल्ले आशिल्ले, आनी म्हणून तेका जर आमी एका वेगळ्या पद्दतीन जर म्हणत जाल्यार मेड इन इंडिया, टेस्टेड इन पाकिस्तान आनी ट्रस्टेड वर्ल्ड वायड अशें एक तेजो फ्रेजिओलॉजी खरें म्हणजे आमी सगळ्यांक करपाक शकता. आनी जी गजाल भारतान केली पाकिस्तानान टेस्ट केल्या आनी जगान ती आयज मान्य केल्ली आसा, कारण आयज सगळें जग सुद्दां त्याच पद्दतीन पळयता की भारतान जे गजाली पयर जे ऑपरेशन सिंदूर इतलें स्विफ्टली केलें की अशा पद्दतीन खरें म्हणजे हेचे पयलीं केन्नाच घडून नाशिल्लें, आनी हें भारतान सहजपणान करून दाखयल्लें आसा. ही एक नवी ताकद भारताची ह्या निमतान सगळ्या देशभर जगभरा भितर जाल्ली आमकां सगळ्यांक पळयता. आनी म्हणून आमचो ह्या संबंदांतलो एप्रोच कितें आसा, सरकारान नेमकें कितें केलें, सरकार नेमकें कितें करपाक सोदता, सेक्युरिटीच्या नदरेंतल्यान पाकिस्तानाचे कडेन सरकाराचो पळोवपाचो दृश्टीकोन कितें आसा हें सांगपा खातीर म्हणून जी 7 डेलिगेशनां सगळ्या जगाचेर गेली त्या 7 डेलिगेशनां भितर सगळ्या पक्षांचे लोक आशिल्ले, सगळ्या पक्षांचे खासदार आशिल्ले. हो एक नवो ट्रेंड खरें म्हणजे ह्या देशान प्रायम मिनिस्टरान केला की जेन्ना देशाचो प्रश्न येता, जेन्ना नॅशनल इम्पॉर्टन्साच्यो गजाली येतात तेन्ना पक्ष आनी गजाली सगळ्यो वेगळ्यो, सगळे जाण आमी देशा खातीर एकठांय आसात. ही एक नवी मेसेज ही पयले फावट खरें म्हणजे ह्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टरान जगाक सगळ्यांक दिल्ली आसा. आनी म्हणून त्या निमतान जगभरांतल्यान तेजें एप्रिसिएशन जें आसा की बाबा भारताची ह्या सगळ्या कडेन पळोवपाची भुमिका कितें आसा आनी भारत कितें करपाक सोदता हें सगळें जगा कडेन पावोवपाचें काम हें ह्या निमतान ह्या डेलिगेशनान जें आसा हें सगळ्या जगभरा भितर केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. आमी ज्या आनी एका गजाली कडेन पळोवपाक जाय आनी ती गजाल म्हणजे करप्शना सारक्यो गजाली आसात. पयलीं अशें आशिल्लें की स्कॅम्स आशिल्ले, करप्शनां आशिल्लें आनी अश्यो हजारांनी गजाली घडटाल्यो की जेका लागून सामान्य मनशाचो सरकारा वयलो विश्वास जो आसा तो उडिल्लो. पूण फाटल्या 11 वर्सां भितर आमी जर लक्षांत घेतले तर आमकां लक्षांत येतलें की नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर तेच्या कारकिर्दीत अशा पद्दतीची खंयचीच गजाल घडूना की जेका लागून लोक बोट दाखोवपाक शकता की ह्या सरकारान घडला म्हणून. आनी म्हणून एक ट्रान्सपरंट गव्हर्नन्स, एक गव्हर्नन्स जो लोकां खातीर आसा अशा पद्दतीचें काम जें आसा हें नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 11 वर्सां भितर केल्लें हें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. वेगवेगळे कामां जी जाली तातूंत म्हणजे जेन्ना आमी समाजा भितर सुद्दां बदल ह्या सरकारान केले, कितें केले आसतले बदल अशे जर प्रश्न आमी आमकां विचारीत जाल्यार सुद्दां आमच्या लक्षांत येतलें की आर्टिकल 370 काश्मीराचो प्रश्न सोडोवपा खातीर म्हणून आर्टिकल 370 वतलो काय ना हो सामान्य मनशाक प्रश्न आशिल्लो, पूण आर्टिकल 370 तर गेलोच. पूण त्याच बरोबर पयर जेन्ना चेनाबच्या येदे व्हडलो ऐतिहासीक पूल जो चेनाब जालो थंयच्यान जेन्ना वंदे भारत ट्रेन धांवली तेन्ना लोकांक लक्षांत आयलें की जेन्ना फक्त आर्टिकल 370 हो इमोशनल इशू नाशिल्लो तर तो इमोशनल इशू जितलो आशिल्लो तो काडल्या उपरांत सुद्दां त्या काश्मीराच्या डेव्हलपमेंटा खातीर सरकारान केल्लें काम जर कितें आसत जाल्यार ते तो येदो व्हडलो काश्मीर टू जम्मू हो जो कनेक्ट करपी जो रूट आसा हो सरकारान स्थापन हे केल्लो आसा, लॉन्च केल्लो आसा, तेजे वयल्यान लोकांक लक्षांत आयलें. आयज वंदे भारत ट्रेन्स आसात, सामान्य मनीस सुद्दां आयज कोणाकूय जर म्हणटलो बाबा तूं खंय वता जाल्यार आपूण ट्रेनीन वता म्हणटालो. पयलीं ट्रेनीन वचप म्हणजे लोकांक अडचण दिसताली, पूण आयज ट्रेनीन वचप लोकांक सन्मानान वतात, कारण वंदे भारत सारक्यो ट्रेन ज्यो आसा त्यो देशभरांत सुरू जाल्या. नवे एअरपोर्ट्स जाल्यात, पयलीं 40 एअरपोर्ट्स आशिल्ले आयज देशभरा भितर 160च्या वयर एअरपोर्ट्स जे आसात हे सगळे देशभरा भितर जाल्ले पळयतात आमी. कालूच गोंयच्यान सोलापुराक कनेक्टिविटी जाली, म्हणजे कनेक्टिविटी सारके सुद्दां इश्यूज जे आसात हे सरकारान हेचो केअर जो आसा हो इतल्या वर्सां भितर घेतिल्लो आमकां सगळ्यांक लक्षांत येता. एक बक ऑफ एमेंडमेंट बील आसतलें किंवा ह्या संबंधान आसतलें की जातूंतल्यान खरें म्हणजे एक डिस्पॅरिटी जी आशिल्ली ती डिस्पॅरिटी पयस करपाचो काम जें आसा हें सरकारान केल्लें आमकां सगळ्यांक लक्षांत येतलें. आनी म्हणून फाटल्या ह्या 11 वर्सां भितर नरेंद्र मोदीच्या सरकारान जें काम केलां हें काम एक निश्चितपणान म्हणजे जर तेजे 11 वर्सांत कितें 11 गजाली केल्यो हें तर आमी काडपाक शकता, फक्त 11 गजाली वो कांय पॅरामिटर्साच्या आदाराचेर आमी ठरोवपाक शकता. पूण त्याच बरोबर सुद्दां
देशभरा भितर सगळ्या कडांनी कितें कितें डेव्हलपमेंट जो केला हो ह्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे सगळ्या जनते पर्यंत पावोवपाच्या नदरेंतल्यान खरें म्हणजे आमी देशभरा भितर भारतीय जनता पार्टी हो कार्यक्रम सगळ्या कडांनी 11 साल विकसीत भारताचे अशा पद्दतीन खरें म्हणजे सगळ्या देशभरा भितर हो कार्यक्रम जो आसा तो लॉन्च केल्लो आसा. काल म्हणजे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराची प्रेस जाली आयज हांगा जाता. फाल्यांच्यान आमी घराघरांनी वचून सगळ्या लोकांक मेळपाचें आसा, तेंचे पर्यंत ही मेसेज पावयतले. कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर सगळ्या कडांनी मिटिंगो जावपाच्यो आसात. त्याच बरोबर आमच्या पार्टीचे वेगवेगळ्या फोरमाचेर वेगवेगळे प्रोग्राम जावपाचे आसात आनी म्हणून ही मेसेज आमकां सगळ्यांक फुडें व्हरपाक जाय. कारण एक फक्त सेलिब्रेशन ना, जाल्यार सेलिब्रेशनांतल्यान खरें म्हणजे एक विचार घेवन फुडें वचपाचें काम जें आसा तें ह्या निमतान सारको करपाक सोदता. आनी म्हणून पार्टी वेगवेगळ्या प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान हो सगळो 11 वर्सांचे कितें अचिवमेंट्स आसात ते सगळ्या लोकांच्या मुखार दवरपाक सोदता. आनी म्हणून आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा की ज्या Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.